म्हज्या मोगाळ भावा भयणांनो, आयज आमी सायबीण मायेच्या जल्माचो दीस समोरमता. विचार आमी करुया, ज्या भाशेन आमी आमचो जल्माचो दीस समोरमता. आमी केक कातरता, केकीचेर वाती लायता, डेकोरेशन करपाक कोसकोटे लायता. ह्या भाशेन आमी आमचो वाडदिसाची समोरमणी खुशालकायेन समोरमता. सायबीण मायन केक कातरलोली काय? सायबीण माय कडेन वाती आसल्यो काय केकीचेर? सायबीण मायन पोसकोटे लायलोले काय? सायबीण माय कडेन ह्यो वस्तू आसल्यो काय? सायबीण माय कडेन ह्यो वस्तू आसल्यो ना आसल्यो तें हांव नको, पूण एक गरजेची वस्त तिच्या लागीं आसली. तें म्हणल्यार जेजू. जेजू तिच्या जिवितान आसलो, देव तेच्या जिवितान आसलो. आनी हीच जावन आसा सगल्याकीन व्हड गिरेस्तकाय आनी चड गरजेची गरज मनशाक जेजू क्रिस्त. कारण जेन्ना मनशाच्या जिवितान जेजू आसता, सगली खुशालकाय, सगलें बरेंपण, सगली पेखवणी ताका मेवता. आतांच्या काळार आमकां सगल्यो वस्तू जाय, पूण जेजू आमकां नाका कसो जाला. सायबीण मायच्या जिविताचेर लक्ष घालया. तिच्या जिवितान खूब त्रास जायले, पूण जेजू सांगाता ती रावली आनी जेजू क्रिस्तान देवान तिका कुडी आत्म्यातायन वयर स्वर्गार व्हेली. आमी पातकी, आमी चुकता. आमी आयज जेन्ना ह्याच सायबीण मायचो, आमच्या मायचो दीस समोरमता, तेन्ना आमच्या आवया पासत मागुया, सगल्या संवसाराच्या वस्तुऱ्या पासत मागुया आनी आमच्या जिविताची नवसोन्नी जावन ह्या दिसा खातीर सायबीण मायचो आदार घेवन आमी खुशाल जिवीत जिवया. तुमकां सगल्यांक ह्या फेस्ताची परबे दिसाची उनुनीत परबी. हॅपी बर्थडे टू मदर मेरी. मे हर बर्थडे हेल्प अस and bless us all. Amen. Thank you very much.